नमस्कार गोंयकारांनो, नीज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत. इश्टांनो, गोंय राज्य विधानसभेचें अधिवेशन म्हणजे विंटर सेशन हें आजच्यान सुरू जालां. ह्या वर्साचें पयलें सेशन आशिल्ल्या कारणान राज्यपालाचें अभिभाशण म्हणजे गव्हर्नर स्पीच आमी जाका म्हणटा तें जावप हें सक्तीचें आसता. ते प्रमाणे अशोक गजपती राजू राज्यपाल हांणी विधानसभेंत आयज अभिभाशण सुरू केलें आणि ते जेन्ना आपलें भाशण वाचताले तेन्ना विरोधकांनी तांकां आडायले, तांकां डिस्टर्ब करपाचो यत्न केलो, तांकां थांबोवपाचो यत्न केलो आनी सांगलें की बरच्या सारकी जेन्ना ट्रेजेडी जाता ह्या राज्यांत मोठी ताजेर तुमी पयलीं उलया, बाकीच्यो ज्यो गजाली आसा त्यो मागीर सरकारान जें तुमकां बरोवन दिलां ताचेर भर दिवचे परस तुमी राज्यांत जें कितें सद्या चल्लां ताजेर उलया. 25 जाण जे बर्चाच्या त्या उज्यांत मरून गेले ते बेठे मरुना, तर तो खून ह्या सरकाराच्या करप्ट म्हणजे भ्रश्टाचारी जी तांची जी पद्दत आसा तांणी जी आपणायल्या तातूंतल्यान हे लोक मेल्या. जे राजकारणी, जे सत्ताधारी हे भ्रश्टाचाराच्या फाटल्यान धांवता आनी कायदे बॅन करता तांणी ही ट्रेजेडी घडोवन हाडल्या असो आरोप युरी आलेमावान केलो. विरोधी पक्ष नेतो हो सुरवेकच जेन्ना उबो रावलो तेन्ना मुख्यमंत्र्यांनी ताका आडावपाचो यत्न केलो. तांचें म्हणणें आशिल्लें की विधानसभेचे कायदे, विधानसभेचे नियम तुमी पाळा, ते मोडूं नाका आनी ताका ते नियम मोडपाक दिवं नाका अशें ताणें सभापतीक जेन्ना सांगपाचो यत्न केलो तेन्ना युरी आपलें उलयत रावलो आनी सभापती कांय वेळ जे जाल्लो जो प्रकार आसा अकस्मात ताका लागून सभापतीच्या एकूण सगळ्या कार्यपद्दतीचे ते ओगीच रावले. तांणी तसो कांय मोठो बोवाळ करूं ना, पण राज्यपाल हांकां डिस्टर्ब जालो आनी ते उलयत रावले. तांणी भाशण थांबोवना. मुख्यमंत्री परत परत सांगताले तूं ओगी राव, तूं बस, पण युरी आलेमांव बसलो ना. तो उलयत रावलो आनी एकूण सगळेच विरोधक हे सरकाराचेर तुटून पडले, ते उलोवपाक लागले. तांचें म्हणणें आशिल्लें की 25 जाणांच्या मरणाची श्रद्धांजली खरें म्हणल्यार पयलीं ह्या विधानसभेत जावपाक जाय आनी मागीर कामकाजाचें मागीर पळोवया आनी उलयता जाल्यार त्या ट्रेजेडीचेर उलया अशें ताणें सभापतीकूय राज्यपालांकूय सांगलें. राज्यपालांक ताणें सांगलें विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू युअर स्टेचर, आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता की हो जो विशय आसा तो विशय तितलो सादो ना. त्या विशयांत खंय तरी ह्या सरकाराचे काळी कृत्य आसा, ह्या सरकारान ज्यो कांय चुको केल्या, सरकारान जो भ्रश्टाचार केला ताचे परिणाम आसा, तेन्ना तो विशय पयलीं एड्रेस जावपाक जाय. आनी अशे तरेन जेन्ना विरोधकांचो बोवाळ सुरू जालो, सगळ्यांनी जी प्लेकार्ड हाडिल्ली ती सगळीं घेवन ताणें त्या सभागृहाच्या हातूंत ओपन वेल जाका आमी म्हणटा, उगडी जागा, थंय ताणीं धांव घेतली. थंय ते गेले आनी थंय ताणीं घोशणाबाजी सुरू केली आनी ह्या विशयाचेर चर्चा जावंकूच जाय अशी ताणीं मागणी केली. ह्या सगळ्या बोवाळांत शेवटाक सभापतीन म्हणजे मुख्यमंत्र्याच्या सुचने वयल्यान सभापतीन सगळ्या विरोधकांक म्हणजे जे विरोधक आशिल्ले सगळे जे थंय ओपन वेलान गेल्ले 7 जाण तांकां सगळ्यांक सभागृहांतल्यान भायर काडले. इश्टांनो, बर्च्याची जी ट्रेजेडी जाल्ली ताचेर आतां सद्या मदीं थोडोसो बोवाळ थांबिल्लो आनी चवकशीचे सगळे बाकीचे जे प्रोसेस आसा ते सुरू जाल्ले. त्या सगळ्या बोवाळांत सरकारान पंचायतीचो सेक्रेटरी आनी पंचायतीचो सरपंच हांकां अरेस्ट वॉरंट इशू केल्या. ते एंटिसिपेटरी बेलाक गेल्या. एंटिसिपेटरी बेल तांचो न्हयकारला आनी आतां तांचेर केन्नाय अरेस्ट करपाची पाळी येवपाक शकता, म्हणजे अरेस्ट जावपाची पाळी येवपाक शकता. अशा परिस्थितींत सरकार आपूण एक्शन करता अशें दाखयता, पूण विरोधकांचें म्हणणें अशें की सरकार एक्शन कांय करना. सरकार फक्त विरोधकांचेर चेपण हाडटा आनी कोणाक तरी स्केपगोट करता. हे जे 2 जाण आसा, जो सरपंच आसा आनी जो सेक्रेटरी आसा, ते ह्या सगळ्या प्रकारांत स्केपगोट आसा, म्हणजे बळीचे बकरे जाका म्हणटा तशें तांकां करपाचो यत्न चल्ला. खरे गुन्यांवकार ह्या सगळ्या प्रकरणांतले हे अजुनूय मोकळेच आसा आनी तांची खंयच नांवां ह्या चवकशी रिपोर्टान येना.
विशेष म्हणल्यार जो चवकशी अहवाल आसा तो अहवाल खंय, तो लोकांच्या डॉमिनांत कित्याक हाडना, लोकांच्या डॉमिनांत तो कित्याक येवना, तो लोकांक ताचे जे फायंडिंग्स आसा ते लोकांक कित्याक सांगना, असोय प्रश्न विरोधकांनी आयज केलो. सभागृहांतल्यान भायर काडल्या उपरांत ते सगळे गेले आनी आपल्या दालनांत सगळे बसले आनी थंय प्रत्येकान आपापली जी मतां आसा ती ताणें मांडपाचो यत्न केलो. तातूंत विरेश बोरकार आणि जेन्ना आपलें मत मांडलें तर ताणें सांगलें की मंत्र्यांनी खरें म्हणल्यार राजिनामे दिवपाची गरज आसा. जे मंत्री जबाबदार आसा, ज्या मंत्र्यांनी भ्रश्टाचाराक हातभार लायला आनी ज्या मंत्र्यांक लागून हो भ्रश्टाचार थंय फोफावला म्हणजे वाडला, तांणी खरें म्हणल्यार तांकां त्या पदाचेर रावपाचो कसलोच अधिकार ना. तांणी पद सोडपाक जाय, तांणी पदाचो राजिनामो दिवपाक जाय अशें ताणें नेटान सांगलें. ताचें म्हणणें आशिल्लें की बर्च ही फूल इलिगॅलिटी, जबाबदार ताची कोण घेतलो जबाबदारी, सरकार ताची जबाबदारी घेना आनी खंयच सरकार ते आपल्या आंगार लागूनय घेना. खरें म्हणल्यार बर्च ज्या जाग्यार आसा हडफडेचो तो सगळो सॉल्ट पॅन, जाका आमी मिठागर म्हणटा, ते एरियेंत आसा. आनी ह्या मिठागराची एकूण सायज एका टायमार 8 लाख स्क्वेअर मिटरा परसय चड आशिल्ली. ती आतां कमी कमी करून सरकारान ती 2 लाख आनी समथींग इतल्या हाजेर हाडल्या आनी मिठागर थंयच्यान खंय तरी गायब जावपाक लागला. आनी अशा जाग्यार जेन्ना ऑथॉरिटीज जेन्ना परमिशनां दिता असले नायट क्लब्स आनी बाकीच्यो गजाली, तेन्ना ह्यो ट्रेजेडी जावप हें स्वाभावीक आसा आनी ह्यो ट्रेजेडीज जातल्योच. ताका सरकार जबाबदार आसा. कोणा एखाद्या दुसऱ्याक टार्गेट करून स्केपगोट करून सरकार आपली जापसालदारकी जुगारपाक शकना. विजय सरदेसाय, गोवा फॉरवर्डाचे लिडर, तांणी आपली मतां ही बरीच कडक व्यक्त केल्या. तांचें म्हणणें आशिल्लें की हो ओवरऑल जो विशय आसा त्या विशयाच्या खोलांत वचूंक जाय. ज्या लोकांनी हें सगळें स्कॅन्डल केलां, जे सगळे हो इतलो मोठो इशू केला, तांकां तांचे खंय तरी तांची चवकशी जावपाक जाय. इनोसंट लोक तातूंत बळी पडल्या, तांची कसलीच चूक नाशिल्ली आनी 1 आनी 2 न्ही 25 लोक त्या सगळ्या हातूंत चूक नासतना ते थंय तांणी जीव वगडायला. तांकां श्रद्धांजली दिवप ना हें सुद्दां हें चुकीचें आसा. खरें म्हणल्यार अधिवेशन सुरू जाता आसतना तांकां श्रद्धांजली दिवपाक जाय आशिल्ली. ती दिवना असो तांचो हें आशिल्लो. आनी तांचें म्हणणें आशिल्लें की सीएमाच्या हाताक त्या सगळ्या इनोसंट लोकांचें ब्लड लागलां म्हणजे रक्त लागलां अशें तांचें म्हणणें. दुसरी गजाल तांणी अधिवेशना संदर्भांत एक गजाल सांगली की तांचें म्हणणें की आतां 2027 विधानसभेची निवडणूक जावपाची आसा. सरकाराक पावसाळी अधिवेशन घेवन म्हणजे सादारण जुलय ऑगस्टांत जे अधिवेशन जाता तातूंत हे सगळे विशय तेजी चर्चा नाका म्हणून सरकारान आतां येता ते मार्चांत म्हणजे जे 2 म्हयन्यांनी मार्च येता तेन्ना फूल फ्लॅज बजेट मांडपाचेर एक तयारी चलयल्या आनी एप्रोप्रिएशन बील हें लेखानुदान हें तेन्नाच तें संमत जातलें आनी खंय तरी फूल फ्लॅज हे बजेट पास करतले एप्रोप्रिएशन बील. फुडें जेन्ना बाकीचे जेन्ना एकटो उलोवपाक लागले तेन्ना तांचें म्हणणें आशिल्लें की खास करून वेन्झी विएगस हे आनी आक्रमकपणान आपलो विशय मांडलो आनी ताणें सांगलें की जे तरेन लोक गेल्या, लोकांनी आपलो जीव वगडायला, सरकाराक ताची कसलीच गांभिर्य ना. मुख्य म्हणल्यार सरकार सुशेगाद आसा. ते मेल्ले ते लोक फुकटांत आपलो जीव वगडावन बसले सरकाराच्या चुकीक लागून आनी सत्ता तांचे तकलेक कशी मारल्या तें ह्या सगळ्या हातूंतल्यान दिसता. ते श्रद्धांजली सुद्दां ताका दिवपाक तयार ना अधिवेशन सुरू जाता आसतना अशें हें आशिल्लें. विरेश बोरकारान हें परत सरकाराचेर खुनी असो आरोप केला. सरकारान तांकां मारलें अशें ताचें म्हणणें आसा आनी अशें करून एकट्यान आपले जो राग आनी आपली जी भावना आसा त्यो आजच्या ह्या अधिवेशनांत व्यक्त केल्या. अधिवेशनाची हे एक जी पद्दत हें आसा तातूंत एक विशय जे भायर चर्चा जायना, सरकार जाचेर चर्चा करपाक सोदना आनी सरकार ज्या प्रश्नांक उत्तर दिवपाक सोदना ते सगळे प्रश्न अधिवेशनांत
हे चर्चेक येता. विरोधक ह्या अधिवेशनाचो फायदो घेवन विरोधक ह्या अधिवेशनांतल्या जे घटनात्मक जे अधिकार आसा ताचो फायदो घेवन हे सरकाराचेर टिका नेटान करता. हे अधिवेशनांत ही टिका आणि हे सगळे आरोप आणि हे सगळे सरकाराक कोंडीत दवरपाचो जो यत्न आसा तो जातलो. कारण अधिवेशनाच्या हातूंत भितर येता आसतना जेन्ना दारार पत्रकारांनी युरी आलेमाक विचारलें अधिवेशना विशीं कितें सांगपाचें आसा, तर तांचें म्हणणें आशिल्लें की हें अधिवेशन गोड आसचें ना, हें अधिवेशन तीख आसतलें. सगळे जे तिखट विशय आसा, सगळे जे तांकां जे आवडना अशे विशय सरकाराचे ते ह्या अधिवेशनात चर्चेक येवपाचे आसा आनी हे अधिवेशन हें वादळी थारतलें हें तांणी सुरवेकच सांगलें. बाकीचे सगळे जे विशय तातूंत आयच्या दिसा ही कांय बिलां तातूंत मांडल्या. तातूंत दुरुस्ती विधेयक आसा. दुरुस्ती विधेयक हें घरां रेग्युलरायज करपाचें जे सरकाराचें एक धोरण आसा आनी तांणी जी एक जाहीर केलां की आमी राज्यांतलीं जीं घरां सांगलां की आमी ती रेग्युलरायज करतलीं, तें विधेयक आजच्या दिसाक मांडलां. तें फुडें चर्चा जावन तें संमत जातलें. बाकीचे कामकाजांत आज प्रश्नोत्तराचो तास नाशिल्लो. कारण जेन्ना राज्यपालांचें अभिभाशण आसता तेन्ना प्रश्नोत्तराचो तास नासता. उपरांत जेन्ना इंटरवल जाता त्या उपरांत बाकीचे सगळे विशय येता. त्या पयलीं जे विशय आसा ते टेबलाचेर मांडटा. खास करून जे हावस कमिटी आसता, BSc बिझनेस एडवायझरी कमिटी, ताचे रिपोर्ट आनी बाकीच्यो गजाली सादर ह्या अधिवेशनांत पयलीं जाता. म्हणजे राज्यपालांच्या अभिभाशणा उपरांत ते आज जाल्या. एकूण अधिवेशनाची सुरवात ज्या तरेन जाल्या ती जर पळयली जाल्यार येवपी दिसांनी म्हणजे आतां फुडले जे 4 दीस आसा त्या दिसांनी सरकाराचेर एक अशीच जोरदार टिका जातली. सरकाराक विरोधक हे आक्रमकपणान एक कोंडीत धरपाचो यत्न करतले. सरकारा कडल्यान खुबशे प्रश्नांची उतरां मागतले आनी सरकार ह्या सगळ्या हातूंत ह्या टिकेच्या भडिमारांत येतले अशें एकूण दिसता. बरच्या सारको प्रकरण जेन्ना विरोधकांनी आज तोच चड टार्गेट केल्लो. कारण तांच्या तकलेन आशिल्लें की सरकाराक जर धरतले आनी सरकाराक जर खंय तरी एक बॅकफुटाचेर ढकलतले जाल्यार बरचे हो विशय खूब इम्पॉर्टंट आसा. कारण लोकांक हो विशय अजुनी लोकांच्या मनांत ताजो आसा. मदीं ताची जशें हांवें सांगलां की ताची चर्चा थांबिल्ली, ती चर्चा ह्या अधिवेशनाच्या निमतान परत एकदां सुरू जाल्या. बरच्याची ट्रेजेडी जाल्या उपरांत खुबशे नायट क्लब्स आनी बाकीचे आस्थापनां आसा ती बंद केल्लीं सरकारान. एका म्हयन्या उपरांत तातूंतले बहुतेक सगळे नायट्स क्लबांनी हे सुरू जालां. आतां तातूंतले लिगल कितले, इलिगल कितले हाचेरय चर्चा सद्या सुरू आसा. आनी टिकाय जाल्या सरकाराचेर की एक म्हयनो सुद्दां जावना काल जे सगळे इलिगल म्हणून सांगताले ते नायट क्लब्स परत सुरू कशे जाले असो विरोधकांनी सरकाराक प्रश्न विचारला. ह्या अधिवेशनांतय ते प्रश्न येतले त्या विशींचे आनी सरकाराक ताची जाप दिवची पडटली. मुख्यमंत्र्यांनी ज्या तरेन विरोधकांक एक आपल्या कडक हातूंत सांगपाचो एक यत्न केला की तुमी कायद्याच्या हातूंत नियमाच्या चौकटीन रावन कितें तें करा आनी ज्या तरेन ताणें जो एक आक्रमक असो एक मूड दाखयला. आतां विरोधकांनी तांचें आयकलें ना हो भाग वेगळो, पूण तांणी आपुणूय आक्रमक भुमिका घेवंक शकता असो एक खंय तरी मातसो आपलो हें दाखोवपाचो ताणें आज यत्न केलो. पण विरोधक आक्रमक आसा. जरी संख्येन 7 असले तरी ते एका जेन्ना सुरांत आनी एका हातूंत आवाजान जेन्ना उलयता तेन्ना विरोध हो कितें आसता हो ह्या पयलीं गोंयच्या लोकांनी पळयला. हे अधिवेशनांतय तो पळोवपाक आतां मेळटलो अशी आमी आस्त बाळगुया. हांव हांगा थारतां. जर एपिसोड आवडलो जाल्यार तो तुमी लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां आमच्या कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंद करा. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.